भांगराळे नितळ आणि सोबीत गोंय करपा खातीर सगळ्या गोंयकारांची आमदारांची तशेंच विरोधी पक्षाची लेगीत मदत लागतली अशें मुख्यमंत्र्यान 2 पूज्य ओ गव्हर्नमेंटचे 100 दीस पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत म्हटलें। ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यान विरोधी पक्षांतल्या कार्लोस परेराची एक बरो विरोधी आमदार जावन वेगवेगळ्या सरकारान उल्लेखल्यात पावलांची दखल घेतिल्ल्या खातीर तुस्त केली। तशेंच सत्ताधाऱ्या मुखार एक कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन आसपाक जाय अशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलां। आमकां नवें गोंय स्वयंपूर्ण गोंय हें करपाक आमकां मोदीजींचे सहकार्य आसात, बट गोंयच्या लोकांचे सहकार्य गोंयच्या म्हजे मिनिस्टर्स म्हज्या वांगडा आसात, ते सातत्यात आपल्या डिपार्टमेंटाक खूब बऱ्या पद्दतीन काम करपाक विरोधकांचेय सहकार्य आसचें हें हांव मागतां डेफिनेटली। म्हणजे म्हाका एडवोकेट कार्लोस हांचें खूब बरें दिसलें। फाटले फावटी तांच्यांनी म्हाका मुद्दामून म्हणजे आमचो तारीवयलो ब्रीज जाल्या उपरांत एक दोन बारीकशें म्हणजे पब्लीक काम ताणें सांगलें हांवें केलें, आनी इवन दो फॉर द राजभवनाच्या बाबतींत उलयता आसतना सांगलें इट इज अ नीड ऑफ अवर्स। राजभवन कशा पद्दतीन कितलें जाल्यार तेणी स्वताहून ते कार्यक्रम एप्रिसिएट केलो, ताणी इन पब्लीक फोरमाचेर ताणें ताजेर न्यूजूय दिली। अशा पद्दतीचें कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन आसचें, आमचें चुकता थंयसर चुकता म्हणून सांगचें, तो तुमचो रायट आसतलो। आनी बरें करता त्या जाग्यार तुज्या सारकेल्यान बरें करता म्हणून सांगलें जाल्यार म्हाकाय खूब बरें दिसतलें। अशा पद्दतीचें कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन आसत जाल्यार म्हाका दिसता एसेंब्लींत आनी एसेंब्ली भायरूय बी काम करपा खातीर गोंयची उदरगत करपा खातीर आमकांय खूब खोस दिसता, आमकांय खूब बरें दिसता।